ಮುಗಚ ಭವನೋ ಬೈನಿನೋ ಇಷ್ಟನೋ ನಮಸ್ಕಾರ. ಬಾಳೋಗ್ ಜಿಜುಚೆ ಪುಣ್ಶಿತ್ ಬಿಕರ್ನಕಟ್ಟೆ ಮಂಗಳೂರು ಹಂಗಸರಸ್ಚೆ ಆಮಿ ಕರ್ಮಲ ಇತಿಹಾಸಕ್ ತುಮಕ ನಮಾನ್ ಪಟೋನ್. ಐಚ ದಿಸಚಾ ಕಾರ್ಮೆಲ್ ಪ್ರೇರಣ ದೇವಚಾ ಉತ್ತರಚಾ ನಿಯಾಳಾಕ ಸ್ವಾಗತ ಮಂತಾವ್. सद्या काळाच्या 27व्या हप्त्याचो ब्रेस्तार थर्सडे ऑफ द 27th वीक. सलुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभ वर्ता अध्याय 11 ओळी 5-13. उपरांत जेजू तांकां सांगा लागलो, तुमचे मदे एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंत्या, आनी तो मोद्यानेर या इश्टा सरशीं वेता आनी म्हणटा, इश्टा म्हाका 3 उंडे उसने दी, पयन आसलेलो म्हजो एक इश्ट औचित आमगेर येवन पावला, ताका वाडतो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना. आनी चिंतया तो तसो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा, म्हाका दोशी नाका, दारा खेळ घालन जाल्या, म्हजी भुरगीं म्हजे पासलेन न्हिदल्यान, आतां उठोवन तुका कांय दिवंक म्हजे सरशी म्हजे वरवीं जायना. हांव तुमकां सांगता, इश्टगते पासत उठोवन तो कांय दिवंकसो ना जाल्यारय लज नासता, ताणें विसारले खातीर पुणी उडतलो आनी ताका जाय जाल्लें दितलो. देखून हांव तुमकां सांगतां, मागा मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा तुमकां मेळटलें, बडया बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा, आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे मदें कोण बापूय आपलो पूत मासली मागत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीव धाड दीत, वा तांती मागत जाल्यार ताका इचू दीत? कोटे जावन आसून तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणान, तर सर्गेचो बाप आपणा लागीं मागतल्याक कितल्या मापान पवित्रत्व दिना जायत? देवाचें उतर हें वाक्यांनी तुका क्रिस्ता. पूण भयणीनो, चड पोरा तुमचें बरें न्ही, कितले पटी मागची? एक पटी सारयेत, दोन पटी सारयेत, तीन पटी सारयेत, मागीर कितें लज ना न्ही म्हाका, वा मर्याद ना? सड पांयांक पडल्यार सळगी जाता. एक पटी दोन पटी चड पांयांक पडचें बरें न्ही, आमी आमची मर्याद होगडायतां, संबंद बिगडता. अशें सांगचें तुमी आयकलां गी, वा तुमीन जावन अशें सांगलां? कितले पटी येचे रे ताच्या पांया मुळाक, एक पटी दोन पटी अशें, आमकां कितें दुसरें काम ना, वो आमकां कितें मर्याद ना? भोवनो न्ही भयणीनो, आमच्या संबंदांत लिमीट दवरचे आनी ती गड उतरून वचो नजो अशें आमी सांगचें आयकलां.
आयच्या वांचलांत पळया. एकलो ताच्या इश्टा सरशी वेता. कितें वेता? ताच्या घरा सांगनासतना एकलो सोयरो आयला. सोयरो येयल्ल्याक सत्कार सन्मान करीचे की ना? करीचे. ताचे लागीं खायना. त्या दीस मुडकी कुंडलेन धुवन ओमतें घालां आसतलें, खायना. पूण आयिल्ल्याक उपाशी न्हिदोंक जाताय. तो कितें करता? ताच्या इश्टा सरशीं वेता. इश्ट लागीं मागता, आडे रे म्हज्या घरा सोयरो आयला. वाडया म्हळ्यार खायना. तुजे लगीं आसा जाल्यार इल्लें शीत न्हिसतें दी पळया. तो म्हणटा, तूं एटी वस रे, हांव न्हिदलां आनी भुरगीं म्हजे वट्टूक आसात. आतां हांव उठल्यार भुरगीं उडतलीं. भुरगीं उठोवन भोंव मारल्यार मागीर पेटे भोंकतले. तांणी भोंकूंक सुरू केल्यार मागीर रावचें बरी ना. तूं वस. पूण तो भायर आहलो ओगत रावता गी. तो ओगत रावना. तो परत्यान परत्यान बडयता, परत्यान परत्यान बडयता. आतां आमी चिंतूंक पळोवता, कितें मा मर्याद ना गे कितें? एक पटी ताणें दिना म्हळां, दुसरे पटी दिना म्हळां, आरे तिसरे पटी हो काल इसारता. मर्याद ना गे कितें? न्ही, फाल्यां सकाळीं हो परतून ताका पळोवंक मेळ्ळो जाल्यार हो तोंड कशें दाखयतलो? मर्याद ना लोकांचो. बनू न्ही भयणीनो, जेजून सांगल्या ह्या ओपारितावन आमी कितें शिकी येता? जेजू म्हणटा आसा की खालेय जाल्यारी कर, तुका मेळटा म्हणसरू सोडनाका. पुश्शी आनी एग्रेसीव. एग्रेसीव म्हळ्यार तुका मर्यादेन विचार, पूण विचार नाल्यार जोर जा. पातोर उडय, गाळी येट, मारा पार कर, पूण तुका मेळटा म्हणसरू सोडनाका. जेजू आमकां अशें करूंक सांगता गी? ना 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 ना, खंडीत ना. जेजू ह्या ओपारेंत कितें सांगता? आमच्या फ्रेंड्सां वट्टूक आमी कशें आसा जें म्हूण जेजू सांगते ना. पळय, जेजून दिवच्या हरियेका शिकोवणेक, सांगच्या ओपारेक एक एक उद्देश आसा. तो उद्देश आमी समजना जाल्यार टॅक्स्ट आवट ऑफ कॉन्टॅक्स्ट जाल्यार आमी सांपडत आहोत. त्या देखून जेजून सांगच्या ह्या ओपारीचो उद्देश दुसरोच आसा. तो उद्देशून न्हू आमी आमचे इतल्याक जेजून हाचे विशयन सांगलां, ताचे विशयन सांगलां म्हळ्यार आमी सुख करता. त्या देखून जेजून ही ओपार सांगलेली आमी आमच्या इश्टा वट्टू कशें चलजे म्हूण सांगूंक न्ही, बगार देवा वट्टूक आमी कशें चलजे म्हूण सांगच्या खातीर. पळया, भुरगीं आवय बापूय लागीं कितले पटी विचारतात? एक पटी विचारलें, दोन पटी विचारलें, तीन पटी विचारलें, मम्मीन दिव ना आनी विचारी ना म्हणटात गी भुरगीं. ना, मम्मीन दिसता म्हणसर मागतात, ती विचारतात. कित्या? मम्मी हांवें मागिल्लें दिता, मम्मी म्हाका बरें खंयचें आसा तें दितात, त्या देखून ती मागचे रावयनान. फ्रेंड्सां वट्टूक चलले बरी, आवय बापूय तांच्या भुरग्यां आवय बापूय वट्टू चलनान. फ्रेंड्सां लागीं तांकां कळीत आसा कितलें विचारीजे, कितलें सोडीचे, बाउंड्री कळीत आसा, लिमिटेशन कोत्त आसा. पूण आवय बापूय वट्टूक तसलें लिमिटेशन ती घालनान. कितें म्हळ्यार, तांकां कळीत आसा मम्मी आनी पप्पा आपणाचो मोग करतात आनी आपणाक जाय जाल्लें बरें दितात. तशेंच मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देव आमचो बाप आनी आमी ताची भुरगीं म्हणटना ताचे लागीं विचारूंक आमी लजेंक नजो. आमी कितलें परतले, कितलें बडयल्यारी, कितलें सोदल्यारी जेजूक कांय रागे ना.
ताका राग येना कित्याक तो आमचो मोगाळ इश्ट मोगाळ बापूय आमकां बरें जावचें तिवच्यांत तो सदां संतोश पावता हें सत न्हू पाथ्यदायक मुगो भावानी भयणी थोडीं म्हणटलीं ना फादर हांवें कितलें मागलें कितलीं नवेनां धरलीं खंय सक्कड गेलो कितें सक्कड केलें मेळो ना म्हाका कित्याक हें कश्ट हांव कांय मोस करिना हांव कांय अन्याय करिना कानून कायदे उपादेस सगळे पाळटां तेल्यार म्हाका कित्याक दिना देव निजा की म्हजो मोग करता गी देव आसा गी आसा जाल्यार कित्याक म्हाका अशें करता भोवनी भयणीनो असलें चिंताप तुजें थंय आसा देव तुजो मोग करिना देव तुका दिना देव तुका नंपयता देव तुका बेजाराय दिता म्हूण तूं चिंताय जाल्यार जेजू म्हणटा पळया सर्गींचो बाप आपणा लागी मागतेल्यांक कितल्या मापान पवित्रत्मो दिना जायत पवित्रत्मो श्रेश्ठ देणे म्हूण सांगचो उद्देश न्हय हांगा पूण पवित्रत्मो आमचे थंय आसा जाल्यार तो देवाचो मोग आमकां उगडापो करतलो देवाच्या मोगाचेर पात्येवंक आमकां आदार दितलो तेन्ना आमकां समजतलें गे देव आस दिना जाल्यार फाल्यां दिता फाल्यां दिना जाल्यार परवां दिता हांवें मागल्यार इतरंत दिवचो ना पूण ताच्या आईन वेळार ताच्या योजने प्रमाणे ताच्या कुशे प्रमाणे तो म्हाका दितलो कित्याक तो म्हजो मोग करता हांव तसो मोगाचो पुतू दू असलें सत असलें चिंता पवित्रत्व आमचे थंय घालतलो तेदळ आमी निराशी जावचें ना हांगा तावन थंय तावन हांगा धांवचें ना देवाचेर शीण उसारचें ना पगार सदांच देवाचेर पातयेवन रावतलें हांव तर मुगाळ भाव आनी भयणी जेजूच्या दारार परत्यान परत्यान बडोवंक ताका परत्यान परत्यान आपोवंक कांयच भिये नाका लजे नाका कावचे नाका आनी चड देवा लागीं मागा नाका रे ताका राग येत तो तुका शिराप घालीत असली चिंतना तुजी थंय आसात जाल्यार ती आदत काडन उडय कित्याक आमी मनशा लागीं उलयते ना बगार आमी देवा लागीं मागते आसा आमी मनशा लागीं उलयते ना मागते ना बगार आमी देवा लागीं मागते आसा उडास दवर प्रार्थुया मोगडा जेजू तुज्या मोगाचेर तुज्या विश्वासीपणाचेर तुज्या दयाळ्याचेर म्हाका विश्वास सोडोवंक आदार दी आमेन भोवन निबडिनो आज ब्रेस्तार बाळूक जेजूच्या मनाक समर्पिल्लो दीस भक्तीपणान नवेनाचे मागणे आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नावे आमेन मनशेच्या भुरग्यां सांगता रावनसो म्हजो संतोश म्हणटा सुमी जेजू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गुणकर्ण दैवीक वयज म्हणलें नांव ताका फावो जालें नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां सर आमच्या तेसवां पासत गरजां पासत ह्या वेळार आमी मागया आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत बरे भलायके पासत मोतीच्या समाधाने पासत कुटुंबांत शांती रास करचे पासत एकामेका ते माया मोगू सोडदोडो बोक्सनाचो स्पिरीत वाडोवन येवचे खातीर आमच्या कुटुंबांत आसच्या प्रायवंता पासत फाटल्या दिसांनी मरण पावल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या मोगाच्या मनशां पासत कुटुंबांतच्या भुरग्यां पासत हांतुळणार आसतल्यां पासत बरी सैरीक सोदून आसच्या युवक युवती पासत शिका पासून काम नासतना कामाच्या सोदनेर आसच्या तरणाट्या पासत काजर जावन भुरग्यांच्या देण्या पासत मागतल्या युवक तरण जोड्यां पासत काजराक तयाराय करतल्या सल्या आनी सलियां पासत आनी प्रत्येक जावन
प्रत्येक जाऊन कार्मेल प्रेरण कार्याक आधार दिवच्या प्रोत्साह दिवच्या आमच्या हर योजनेने आमका आधार दिवच्या सर्व दाणी पसोत आणि हर एका दिसा मागणी ते संवादाण आमच्या पसोत मागा म्हणून विसारतेल्या सर्व भक्तिका पसोत परगवान वावर करतेल्या आमच्या भाऊ बहिणी पसोत ह्या वेळा मागया. उत्तर भारत आणि देशाच्या हेर जाग्यांनी मिसा वावर करण्याच्या भाऊ बहिणी पसोतो आम्ही विशेष रीतीने मागया. आमचे बापा सिर्गिंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यां बक्षितांव, तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणलें पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. बाळूक जेजू आमचेर बेसावं घाल आनी आयक आमचे मागणें. नमान मोरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवंती मोरये देवाचे माये आम पपियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. बाळूक जेजू आमचेर बेसावं घाल आनी आयक आमचे मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक दोसो आदीं तोसो आतां सर्वदा. आमेन. बाळूक जेजू आमचेर बेसावं घाल आनी आयक आमचें मागणें. ह्या जपाच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरुल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची आमकां कृपा दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निराशपण, तुजी कुमक आनी भुसवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र सांगता आमी तुका वरुणच्याक सदां सर्वदा. आमेन. बाळूक जेजून आमचेर वतल्या सर आशिर्वादा खातीर अर्गां दिव्या. एबू उद्धार बाळूक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडतां. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या वडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळती आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या अजपांच्या इमाजी मोरिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी खळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजो. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सुमी जेजू ख्रिस्त तुमचे सुवें सदां रावो, तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रावूं आनी तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावूं आनी तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या पाटल्यान तो रावूं आनी तुमकां राखूं, तुमचे वयर तो रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रत्मे सुवें जियेत आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. मोगचे न्हू आयचे दिसा बाळूक जेजूचें पुणशेत बिकर्नकटे मंगळूर हांगासर 9 मिसाचीं बलिदानां आसात. सकाळीं 6 वरार, त्या उपरांत 7:30 वरार, तिसरे मीस 9 वरार, 10:30 वरार चवथे मीस आनी दनपारां 1 वरार पांचवे मीस. हीं सर्व मिसां कोंकणी भाशेंत आसतलीं. सांजेच्या 4 वरार मळयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी, 7 वरार कन्नडा भाशेन मीस आनी त्या उपरांत 9 मागणें आसतलें. ह्या सर्व बलिदाना वेळार आमी तुमचे पासत मागतले. हांव बाब स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत यासक. म्हजो वॉट्सॅप नंबर आसा 9481263229. होनियाळ युट्यूबाच्या कार्मेल प्रेरण म्हळ्ळ्या चॅनलाचेरूय मेळटा. देव बरें करूं. फाल्यां मेळया.